My name is Sean Mascarenas, and I thank Lord for making me a king this day, and I thank my parents for making this feast as wonderful as it can. First, I feel very blessed today that I get to impersonate one of the wise men. I'd like to thank my parents for making this day possible. Simon Mendes, and I am feeling very good to be a king today. I thank my parents for making me king, And you also grandmother. and my grandmother. It was her wish. आयज आमच्या खरेंच चांदोरची कोवीद सोबीक ही व्हडली खुशालकाय आनी ही खुशालकाय म्हणजे आमचे वेल्या साहेबी मायची परब आमची ती आस्कारीन आनी ही परबेक आमचे फुडेंतान रे करतात आनी हे आमचे आयज हे ती भावाचे पूत रे जाल्या ही आमकां बरी उमेद आनी देवानूय आमकां हो आयचो दीस फावो केलाय ताचे खुशे प्रमाणे सगळे येवजणी जावन आयली आनी हे खुशालकायेन आमी सगळे एकामेकाच्या सांगाताक एकठांय जावन ही खुशालकायेची परब आमी सगळ्यांक आवडटा तुमकां सगळ्यांक देव बरें करूं. पूर्वजान आमगे हे फेस्त करीत आहे आमी बरे उमेदीन आनी सदांचे भशेन आज आमगेले चांदो कावारीचे दोग जाण विद्वान रे आनी एक गिरदोलीं गांवचो हे तिगोय मेण हिंगासून हे सेंट पायटी चॅपलसून इगोर्जी वयतले बरे मांडवडेन हॉर्साचे बसून आनी परवेचे मीस जातले आनी परवेचे मीस जातकूच आमी तियात्र दवरला इगोर्जीन आज आनी फाल्यां आसतलो तशें चांदोर क्लबान तियात्र दवरला आजच्या दिसा आनी फेत आसतले आनी फेताक हे पाटी 50 years माउंट बॉयज ऑर्गनायज करताय 50 वर्सां आनी ग्रँड प्रायज आहा.